Zina Fernandez, Amita Priolkar, Lydia Cardoz, Rohini Shirodkar, Maria Milagrin Gonsalves, Sunita Naik, Edna Rodriguez, Gaurisha Arkodkar, Pravasini Santodkar. माझे आशिल्ले म्हजे सहकारी बाब विष्णू वाघ, आमच्यो मेयर वैदेही नायक, कृष्णमूर्ती वर्षा नायक, बाकी सगळे स्टाफ, CDPO जो हांव वाचतालो एकट्याचें स्टेटमेंट वाचता म्हाका लक्षांत अशें आयलें की हांव खूब सरकारी नोकरांक त्रास दिता अशें ताणें म्हणलेलें. म्हाका मान्य आहा, विमेन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान भरपूर त्रास दिला. त्या सगळ्या स्टाफाक अक्षरशः तांचो जीव नाका करून उडयला. त्या बद्दल सगळें एकमत आसतलें सगळ्यांचें. कारण अश्यो येवजण्यो हाडल्या की प्रचंड गर्दी बायलांची डिपार्टमेंटाचेर पडल्या आनी बऱ्याचदा केन्नाय फोन केलो की डायरेक्टर सारको असो जाम आसता. कारण दिसाक 400, 500, 600 फॉर्म, ते फॉर्म आयले की मागीर कितें जालें म्हज्या फॉर्माचें हें सगळें कंटिन्युअस करता म्हणसर बऱ्याच जाणांक त्रास जालो. ही गजाल म्हाका मान्य आहा आनी हांव त्यामुळे तुमचे सगळ्यांचे पयलीं थोडीशी दिलगिरी व्यक्त करता. हांव मातसो डीम आसा इतल्याच गजाली खातीर, म्हणजे हरशी येवजण म्हजी आनी म्हाका प्रचंड आनंद आसूंक जाय आसलो. हांसपाक हांव आतांच लागलो मातसोसो, कारण थोडे प्रेशर हांवें कृष्णमूर्ती वाडार घालें. तें कारण अशें आहा की फाल्यां सकाळीं दोतोरान तारीख दवरल्या रक्ता काडपाची. त्यामुळे एक म्हणजे आयज रातचें जेवपाक येवचें ना, दुसरें सकाळीं वतकच तो जें सगळें रक्त तपासतलो आनी मागीर जें सांगतलो पळय, कारण रक्तांत नाका आशिल्ल्यो सगळ्यो गजाली आसतल्यो हाच्या बद्दल म्हाका गॅरंटी आहा. म्हणजे तरेतरे साखर चड आनी कितें सगळें तें सांगतलो आनी मागीर हें खावं नाका आनी तें खावं नाका. हांव ताका तें म्हणटलो फक्त उदक पिये सोडून सगळें खावं नाका म्हणून, सगळें कांयच घेवं नाका म्हणून. त्यामुळे एक तीच तकलेर टेन्शन आशिल्लें आनी म्हणून सुरवातीक मातसो इल्लो स्लो आशिल्लो. आतां हळूहळू करून स्किमीचें हें येतकच पोटेन्शियल तकलेन येतकच मातसो हांव थोडो फुल्लो. एक गजाल पयलींच सांगूंक सोदता आनी प्रेस आहा म्हणून सगळ्या आमदारांक ह्या कार्यक्रमाक आपयलेले आसा. जर आमदार कोण येवं ना वो ताजे चॉयसान येवं ना. हें मुद्दम कित्याक सांगता, हांगा आतां अशी एक रीत जाल्या आपणेच तयार करप आनी आपणेच बॉम्ब मारप. उदाहरण मायनीक खालें कोणें, हांवें सांगपाची गरज ना, आमी नाशिल्ले सत्तेर. ज्यांच्यांनी खालें पळय तेच बोब मारतात सद्या. ज्यांचेर केसी फायल जावपाच्यो आहा तेच बोब मारता. तशेंच हांगा येवन ना एबसेंट रावल्या पळय ताजे कारण तांकां येवपाक लोकांक तोंड दाखोवपाक ना. कारण तांच्यांनी कॅम्पेन केल्लो की ही फक्त इलेक्शना पुरतीची स्कीम आहा म्हणून. आनीक कॅम्पेन चालू आसता ही स्कीम फक्त हिंदूंकूच आमी दिता म्हणून. हातूंत हांगाय कॅथलीक आसा, मुस्लीम आसा. लाडली लक्ष्मीन हांव पयर डेटा घेवन बसलेलो 26.7% कॅथलीक आसा. गोंयचें पॉप्युलेशन ओरिजिनली जें पॉप्युलेशन आहा तें परफेक्ट रिफ्लेक्ट जाता. सादारणपणे 8-10% गोंयचें पॉप्युलेशन ह्या स्किमीक एलिजिबल ना. कारण 15 वर्सांची रेजिडेंस आसा, जल्म गोंयांत जावंक जाय आनी आवय बापाय पैकी एकटो तरी गोंयांत आसूंक जाय. लाडली लक्ष्मीचें कंडिशन आहा. त्यामुळे आयचें मुस्लीम पॉप्युलेशन 7-8% आसा, तरी सुद्दां भितरलें जें मूळ गोंयकार पॉप्युलेशन आहा तांकांच ती स्कीम लागू जाता. ते मुस्लीम सादारण 3-3.5%, 27% कॅथलीक आनी उरलेले हिंदू. हे एक्झॅक्ट प्रोपोर्शन लाडली लक्ष्मीच्या स्किमीन मॅच जाता. कोणें अर्ज केला कोणाक ना म्हणलेलें ना. आमी अर्ज केलेले 3 कॅटेगरी आहा. लाडली लक्ष्मीन अजून पर्यंत म्हाका दिसता 10 रिजेक्शन्स आहा, 10 or 12 ना. म्हणजे अजून पर्यंत 4-4.5 जे 5,000 अर्ज जे प्रोसेस जाले तातूंत फक्त 10 काय 12 कितें तरी रिजेक्शन आहा. म्हणजे एक केस अशी आयली की आवयन आनी धुवेन दोगांनी एकाच बरोबर एप्लिकेशन केलें. न्हय त्या कारण आवयन आपलें लग्न रजिस्टर करना तें तेन्ना आतां रजिस्टर केलें.
दोगांनी बरोबर एप्लिकेशन कशें दितलो तुमीच सांगा. त्यामुळे धुवेक दिले आवयक ना म्हणले ते चली जाल्यार 18 वर्साचे आवय आसा 38 वर्साची लग्न जावन 20 वर्सां जाली पण रजिस्ट्रेशन आतां करून एप्लिकेशन केलें. अशी एखादी केस रिजेक्ट जाले आसत. पण लाडली लक्ष्मीन जवळ 700-800 केसीन डॉक्युमेंटान थोड्यो थोड्यो नोटी आहा म्हणजे डिफेक्टिव्ह डॉक्युमेंट्स आहा. उदाहरणार्थ मी 15 वर्साचो रेजिडेंट दाखलो मागला. अनेक जाणां 6 म्हयन्याचो दाखलो लायता पळयना त्या दाखल्याचेर कितें बरयलां तें. 6 म्हयन्याचो दाखलो दाखयलो की ते पास करपाक 1 लाख रुपया ते तांच्यांनी पास केले जर तूं जाल्यार म्हाका काय जावचें ना. ही पळय स्टाफ आहा पळय सगळो हांकां कंट्रोलर ऑडिटर लटकायतलो हांच्या पगारांच्यान वजा कर म्हणटलो. आनी म्हणून खंयच्याय गजालीची स्कीम पास जाता आसतना सगळी स्क्रुटिनी करची पडटा आनी त्यामुळे थोडोसो उशीर जाता. हांवें म्हणलेलें चवथी पयली दिता म्हणून पण म्हाकाय तेन्ना कल्पना ना की कितलो प्रेशर लाडली लक्ष्मीचे येतले ते. त्यामुळे आमी मातसो डिले केलो. थोडो डिले जाला आसत पण काही गोष्टी इच्छा आसता ते हांव उलयतां. म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन जावंक जाय जाल्यार हांव बेगीन जावंक जाय म्हणटा. हाजो अर्थ असो न्हय की करणारे प्रत्येक जाण त्याच स्पिडीन करूंक शकतात. आयज जवळ जवळ 7,706 न्हय 7,703 7,703 जाणांची अर्ज आयज सँक्शन जाल्ल्या डिसेंबर म्हयन्याक. आतां जानेवारीच्या 10 तारखे भितर ताका पयशे येतले. तुमकां सँक्शन लेटर दिला ताजे पयशे येतले. 3 गजाली मात तकलेन धरा. ही स्कीम जी आसा त्या स्किमीक दर वर्सा सप्टेंबर आनी ऑक्टोबर लायव्ह सर्टिफिकेट दिवचे पडटा. दयानंद सोशल सेक्युरिटीकूय येतले ते कंडिशन म्हणूच्या लायव्ह सर्टिफिकेट म्हणून आपूण जितो आसा हें बँकेक कळोवचें पडटा. बँकेक न्हय डिपार्टमेंटान हाडून तें सर्टिफिकेट दिवचें पडटा लायव्ह सर्टिफिकेट. ताचें कारण अशें की आमकां दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेन अशें लक्षांत आयलें लोक मेले सुद्दां जाल्यार तांच्या अकावंटांत पयशे वचत रावता. म्हजी कल्पना कोणाची हें ना पण ते सरकारी नियम आसा त्या प्रमाणे एक आपलें सर्टिफिकेट आपूण जिवंत आसा म्हणजे सरकार एक कॉमेडी आसता एक एकदां. गेल्या खेपा जेन्ना हांव मुख्यमंत्री आशिल्लो एक तो पेन्शनरांक दिवचें पडटा ते दर वर्साक. पेन्शनर म्हजे कडेन आयलो म्हणलो आपूण जाणटेपणान मातसो विसरलो दिवपाक सर्टिफिकेट बँकेन. आपलें पेन्शन थांबलें. हांवें फोन मारलो आनी डायरेक्टराक सांगलें ते पेन्शन चालू कर. तो आतां सर्टिफिकेट घेवन आयला केन्ना तरी म्हाका दिसता मे म्हयन्याच्या सुरवातीक आयल्लो म्हजे कडेन. तो सर्टिफिकेट घेवन आयला. ते सर्टिफिकेट घेवन ताणें पेन्शन चालू कर परतें. त्या प्रमाणे ताणें पेन्शन घेतलें आनी सर्टिफिकेट पेन्शन चालू केलें. 1 म्हयन्या 1.5 म्हयन्यान परत हजर जालो जाणटो. बरो जाणटो म्हाका दिसता 80-82 जाल्लो. अरे म्हणलें कितें जालां तुवें चालू जावं ना ना मेळ्ळें म्हणलो. एप्रील म्हयन्याचे मेळ्ळें मे म्हयन्याचे मेळ्ळें फेब्रुवारीन मार्चाचे पयशे मेळना म्हणलो ते दिवपाक तयार ना. म्हणलें कितें जालां ते म्हणलो आपल्याक सांगता सर्टिफिकेट हाड फेब्रुवारीन दिवचो आशिल्लो. एक्चुअल जाल्ली गजाल सांगता फकाणांनी सांगिना. सरकार एक एकदां अशें चलता. हे हाकाच सरकार म्हणटात. मागीर हांवें तांकां सांगलें अरे म्हणल्यार तो मे म्हयन्यान जर जितो आहा जाल्यार एप्रील फेब्रुवारी मार्च म्हयन्याचें सर्टिफिकेट कित्याक कोणाक मेळटा. पण अशे प्रकार गव्हर्मेंटान जाता जायना अशें न्हय. कारण ते वता आसतना रुला प्रमाणे वता. थंय बरयल्लें आसता जर फेब्रुवारी म्हयन्यान सर्टिफिकेट दिलें ना मार्च म्हयन्याचे 31 तारखे भितर जाल्यार पेन्शन थांबतलें आनी परतें तें सर्टिफिकेट दिल्या शिवाय जायना. बरें तो तरी जाणटो गेलो हा ताजे कडेन जेणें सर्टिफिकेट दिलें ताणें तोय ताजे फुडलो कॉलेज ताणें सांगलें की हांवें तुका ऑलरेडी मे म्हयन्याचें सर्टिफिकेट दिलां न्हय हांव फेब्रुवारीच्या आनी कित्याक दिवं पिशेपणां काय म्हणून. मे म्हयन्याचें सर्टिफिकेट आसा जर तो तूं फेब्रुवारीन आसतोच पडलो. मागीर ही परिस्थिती जी आसा पळय ती परिस्थिती एक एकदां आमकां तकलेन धरची पडटा. ते एक लायव्ह सर्टिफिकेट तकलेन धरा. 31 ऑक्टोबराच्या पयलीं 1 म्हणजे सप्टेंबर आनी ऑक्टोबर म्हयन्यांत हें सर्टिफिकेट म्हणजे व्हडलें कांय ना. गॅझेटेड ऑफिसरान स्टॅम्प मारून तो फॉर्मेट मेळटलो आमकां इल्लोसो तो व्हरून एक दिलो की दर वर्सा ते चालू उरतले. दर वर्सा दिवचें पडटलें एकदां. दुसरी गोश्ट आसा हातूंत ह्या स्किमीन हाका 3 लाखाची इन्कम आहा. त्यामुळे ज्यांचें उत्पन्न 2.5 लाखापेक्षा कमी आसा आतां पयर दिला सर्टिफिकेट पळय तुमी तें जर तूं कोणाचें 2.5 चडशे जाणांचें 2.5 लाखापेक्षा सकयल आहा. 2.5 लाखा सकयल ज्यांचे आसा पळय तांकां 3 वर्सांनी एकदां म्हणजे 2012 हे ते 2013 हे पयलें वर्स
दुसऱ्या वर्स त्या 15 सप्टेंबर ऑक्टोबर 2015 ह्या वर्सा परत इन्कमाचे सर्टिफिकेट दिवचे पडटले. त्यावेळेचे उत्पन्न कितलें आसा ते पळोवन परत एकदा सर्टिफिकेट दिवचे पडटले. जिवंत आसा ह्या दाखल्या बरोबर एकदा सर्टिफिकेट 3 वर्सांनी, आनी ज्याचे उत्पन्न 2.5 लाखा वयर आसा पण 3 लाखा सकयल दर वर्सा दिवचे पडटले सर्टिफिकेट. हांव मुद्दम सांगून दवरता, कारण जर दिलें ना सर्टिफिकेट जाल्यार ताजे फुडल्या म्हयन्याचें पेन्शन म्हणजे डिसेंबर म्हयन्यात जे पेन्शन हातान मेळटलें, हें आतां पेन्शन न्ही म्हारगाय भत्तो, हे जे आतां पयशे येता पळय तुमकां ते फाटल्या म्हयन्याचे येता डिसेंबराचे, बरोबर ना. सर ह्या म्हयन्याचें पेन्शन फुडल्या म्हयन्याचे 10 तारखे म्हारगाय भत्तो फुडल्या म्हयन्याचे 10 तारखे भितर मेळटलो. तो ऑक्टोबरा पर्यंत दिले ना जाल्यार नोव्हेंबराचो जो डिसेंबरांत मेळटा पळय तो मेळचो ना, ऑटोमॅटीक बंद जातलो. आनी मागीर एरियर्सूय मेळचे ना. ज्या म्हयन्याक तुमी परते दिता, समजा फेब्रुवारीन दिले जाल्यार फेब्रुवारी म्हयन्याच्यान चालू जातले. ह्या मुद्दम इतल्याकूच सांगता, हे 2च गजाली फक्त ह्या स्किमीक लक्षात दवरूंक जाय, आनी कांयच दवरपाची गरज ना. पण आमी सांगलेली सगळी आश्वासनां पूर्ण केला. एक उरला, ताचें कारण आसा. मेन आश्वासनां पैकी एक गॅसाचें उरलां. सेंट्रल गव्हर्मेंट कितें करता तेंच अजून आमकां कळना. त्यामुळे आमकां ताचेर कशी वचपाचें तें लक्षांत येना. ते पयलीं 6 म्हणटा, मागीर कोण 9 म्हणटा, कितें करून चालू आहा. तांचें एकदम मातशें स्थिरस्थावर जावनी ताजे नंतर आमी आमची येवजण चालू करतले. आमी तेजी वेवस्था केल्ली आसा. पण शेवटी जो पर्यंत जाका इंग्लिशीन गोल पोस्ट फिक्स जायना तो पर्यंत गोल मारपाक येना. फाल्यां जर तूं कोण गोल पोस्ट घेवन धांवूंक लागले भुरगे हेवटेन तेवटेन जाल्यार फुटबॉल खेळणाऱ्याक गोल जाका मारचो पडटा पळय ताका ते गोल पोस्टान भितरूच मारचो पडटा न्ही तो. त्यामुळे आमकांय तर त्या स्किमी ती एक स्कीम सोडल्यार सगळ्यो केल्या. ताचो परिणाम सांगतो आमकां. सादारण कुटुंबान 500 रुपया पेट्रोलाचेर वाचता. खूब जाणांक लक्षान येवना. वर्सान कुटुंबाचेर 500 काळा हिशोबान तुमी पळया. हांव जेन्ना भोंवतालो पोरू 15 जानेवारीक हांवें चालू केल्लें भोंवपाक, तेन्ना हांव लोकां कडेन प्रश्न विचारतालो. हात वयर करा म्हणटालो, कितल्याच्या घरा मोटरसायकल आहा, एक कितल्याच्या घरा. म्हाका अशें लक्षांत आयलें की 90 ते 92% लोकांच्या घरा कमीत कमी एक मोटरसायकल आसा. जवळ जवळ 60-62% घरात 2 मोटरसायकली आहा आनी 20-25% घरात गाडी आसा. म्हणजे गोंयकारा कडेन पयशे दितलो जाल्यार पेट्रोलाचेर टॅक्स काडलो जाल्यार गोंयकाराक फायदो जातलो हें लक्षांत दवरून आमी स्कीम दिल्ली. म्हज्या हाज्या प्रमाणे एवरेज प्रत्येकाच्या घरांत 500 रुपया म्हयन्याक वाचता. 12 रुपया लिटराचेर आयच्या हिशोबान. काळा हिशोब मागीर तुमकां कळटले. ते एखादे पयशे घोवाच्या वालसार उरता आसत, त्यामुळे तुमी घोवाक दिवपाची मातूय गरज ना. हांव पयलींच सांगता, तिणें सांगलें तिणें प्रॉमीस केला सगळें. बशीच्या संदर्भात भाडी कमी केल्या. अनेक महिलांक हो एक प्रश्न बऱ्याचदा निर्माण जाता. जी कामाक वतात तांच्यांनी अनुभवलं आसतलें की गरजेचो फायदो घेवन बस कंडक्टर आणि अन्य पॅसेंजर ज्या पद्धतीन असभ्य पद्धतीन वागता, सगळेच नाही, 100त 5 जण असतात ते पण वागतात. हांवें पळयलां, म्हाका खबर आहा केसीस. ताका कारण एक आसता की जी कोण इंडस्ट्रीन काम करता 5,000, 7,000, 8,000 रुपया, 10,000 रुपया पर्यंत जांकां पगार येता तांकां भाड्याचो खर्च 1,000-1,500 करपाक परवडना. 30-60 रुपया मडगांव वचून येवपाक लागता. 25 दीस काम धरले जाल्यार 1,500 जालो. ना जाल्यार मागीर तुमकां ते मडगांव म्हणटू नाच प्रायवेट बशी, पण प्रायवेट बशीन वचचें पडटा. कारण तो प्रायवेट बशीन 30 रुपया लायना, तो 20 रुपया लायता. किंवा पणजे म्हापसा जर 11 रुपया तिकेट आसा कदंबाची जाल्यार तो प्रायवेट बसवालो 7 रुपया लायता. त्यामुळे झक मारीत वचचें पडटा. आनी तातूंत गर्दी आसता, तरेतरेचे अत्यंत अनवॉन्टेड अश्यो क्रिया काही जाणां कडच्यान जायत आसता. तातूंतल्यान एम्बेरेस जावन चलयो आनी बायलां जी वता ती हांवें अनेक जाणांनी म्हाका सांगलां आनी अनेक खेपा हांवें पळयला ऑकवर्डनेस. म्हाका दिसता हें खंय तरी थांबूंक जाय म्हणून आमी बशीची स्कीम काडल्या. हे मुद्दम तुमकां सांगता. तुमच्या घरा कोण तूं रेग्युलर नोकरी वता ताकाय सांगा बशीचो पास करा. ऑलरेडी कालच्यान पास दिवपाक सुरू जाले. फक्त 30% भाडें भरलें जाल्यार तुमकां म्हयन्याचो पास मेळटा. कितल्याय खेपा वचून येता. म्हापशा पणजेचो पास जर तुमी 9 खेपा वचून येता म्हयन्याक म्हापसा पणजे जाल्यार पास घेतल्यार परवडटा तुमकां.
कारण 30% भाडें फक्त भरचें पडटा. कितल्या खेपा वचप ताका मर्यादा ना. फक्त त्या मनशानूच वचूंक जाय आनी व्हडली कटकट ना. 1-2 फोटो पयले हाका 2 फोटो येले पुरो. तुमकां जो कोड नंबर मेळटा पळय तो दर खेपा सांगपाचो. पोन्नो पास दाखया, नवो पास घ्या. 7 दिसां पासून म्हयन्याचो वर्सा पर्यंतचो पास मेळटा. ज्याचेर जवळ जवळ एका फॅमिलीचे 300 पासून 500 रुपया वाचता. जे घरात नोकऱ्यो करता पळय रेग्युलर वचणाऱ्या, कोणाचे 300 वचतले, कोणाचे 500 वचतले. पळय आतां उदाहरण मडगांव वचून जो रेग्युलर येता ताका 22 दीस सुद्धा वचचे पडलेले जाल्यार 1320 रुपया खर्च येतलो. 22 दीस सुद्धा गेले तांकां पास फक्त 550 रुपयांक मेळटा तो. आनी कितल्या पावचो येता. पर्टिक्युलरली बायलांक बाजारांत वचून येवपाचें आसता, लागीं बाजार आसता, त्या रुटाक रेग्युलर घेत जाल्यार फायद्याचो. म्हणजे नेवऱ्या कोण रावता आनी रेग्युलरली पणजे येता घरतो कांय कामाक जाल्यार ती काय फायद्याक पडटलो. 2 जाले. तिसरी लाडली लक्ष्मी आमी चालू केली. अजून पर्यंत 2,500 चलयांक ताजी योजनेचो फायदो मेळलो. आनी 5वो गृह आधार 1000 रुपया हांव हिशोब करतालो. 2200 रुपया हे सरकार दर म्हयन्याक एका सर्वसामान्य मनश, आम आदमी जेका म्हणटाले अशा सर्वसामान्य मनशाच्या घरात 2200 रुपया दरमहा. बहुतेक जाणांच्या घरात 2000, थोड्यांच्या घरात 3000 सुद्धा, थोड्यांच्या घरात एखादे 1600 असत. पण एव्हरेज 2200 टू 2300 प्रत्येकाच्या घरा हे सरकार आयल्यापासून आमी पावोवपाक सुरवात केली. म्हारगायेक दिल्लें प्रत्युत्तर हे डायरेक्ट फॅमिली. आनी 1,17,000 गोंयांत 3.5 ते 4 लाख फॅमिली आसा, लक्षात घ्या. हाजे तुमकां प्रमाण लक्षात येतलें. ह्यो सगळ्यो स्किमी जर लागीं धरल्यो जाल्यार एका कुटुंबाक वर्साक 50,000 रुपया पर्यंत, सामान्य कुटुंबाक 50,000 रुपया पर्यंत ऑन एन एवरेज गव्हर्मेंट तांच्या पर्यंत पावयताले. आनी हे केन्ना मायन पूर्णपणे गोंयांत बंद आसतना, हांव परत सांगता, मायनी पूर्णपणे बंद आसतना आमी हे 3,300 रुपया 50,000 रुपया म्हयन्याक पावयता घरा. मायनी चालू आसतना 1 रुपया न पावणाऱ्या लोकांक प्रश्न करपाची गरज आहा, ही लूट तुमी खंय मारताले काय म्हणून. हे 50,000 2 लाख कुटुंबाक हिशोब करा. वर्तमान पत्रकार आसा हांगा, तातूंत भितर अनेक जाण बजेटाच्या संदर्भात बरयता. तांच्यांनी हिशोब करचो की कितले पयशे लोकां पर्यंत पावता हे सरकार येतकच. आनी हे इन स्पायट ऑफ नो मायन्स आमी प्रोग्राम चालू केलो. डिले जावपाचें कारण थोडोसो 1-2 म्हयने इज नॉट बिकॉज गव्हर्मेंट डीड नॉट वॉन्ट टू स्टार्ट इट. ती प्रक्रिया इतली प्रचंड अडचणीची जावपाक लागली. सगळी सेटअप करपाक कॉम्प्युटराचेर डबल चॅकींग, ट्रिपल चॅकींग, आमी सगळें चॅकींग करता. कारण शेवटी अधिकारी आसा जो सही करता पळय ताणें इनडायरेक्टली तो सर्टिफाय करता हें सगळें बरोबर आहा म्हणून. 100रान 2 मेळत बोगस. त्यो 2 केशी हांवें जश्यो सांगल्यो त्यो ट्रॅक करच्यो पडटा. आतां हांव सांगता, लाडली लक्ष्मी ह्या गृह आधारार सुद्धा 1000रान 5 केसी मेळटा की ज्यांच्यांनी दयानंद सोशल सेक्युरिटीचेरूय घेतलेले आसता. आमचे कॉम्प्युटर प्रोग्राम आसा ते आयडेंटिफाय करता. 1 तारखेच्यान त्या खातीर आधार कार्ड हळूहळू करून आमी कंपल्सरी करतले. कारण आधार कार्ड एकट्या मनशाक एकूच मेळूंक शकता. ते ऑटोमॅटीक डुप्लिकेशन जावंक जायना. आमी दिल्ली सगळीं आश्वासनां लोकांक पूर्ण केल्या. कलाकारांक आमी सांगलें तुमचें पेन्शन डबल करता, डबल केलें पेन्शन. जाणट्यांक सांगलें तुमकां 2,000 दिता, ताका 2,000 दिता. विधवा बायलो आसा तांकां डबल केलें. अपंग आसा तांकां 3,500 रुपया पर्यंत मेळटा. पयशे कितले पर्यंत वाडयले ते हाडटा. आनी दिल्ले जवळ जवळ प्रत्येक एश्युरन्स पूर्ण केल्ले आसा. ह्या हातून येवजणेच्या हातूंच्यान आमी इतल्याचेरूच रावचे ना. येणाऱ्या काळात बाकीच्यो गजाली ज्यो म्हारगाये पासून थोडेशें प्रोटेक्शन, ताचे खातीर वेगवेगळ्यो लोकांक येवजण मेळूंक जाय, ताजी प्रक्रिया सुरू जाला. रेशन कार्ड इलेक्ट्रॉनिक वी आर स्टार्टिंग प्रोबेबली इन नेक्स्ट 2 months. तुमकां इलेक्ट्रॉनिक रेशन कार्ड मेळ्ळें की ना खंयच्याच रेशन दुकानाक तुमचें धान्य चोरपाक येवचें ना, इतली गॅरंटी ना. कारण तुमी जो पर्यंत आखाणो लायना तो पर्यंत रेशन कार्ड वापरूंक येना. आतां कितें करतात, व्हडल्यो थोप्यो आसता रेशन कार्डाक भितर. बरें, तांदूळ हाडटा, तुमच्या नांवार हाडटा तांदूळ, तुमकां पावयत ना. आनी आतां इलेक्ट्रॉनिक रेशन कार्ड जे दिता तातूंत भितर तुमी आखाणो लायल्या शिवाय, तुमी म्हणजे तुमच्या घरांतले कोणे तरी आखाणो लायल्या शिवाय बील ओपनूच जायना. तुमकां कोणा मनशाक समजा 10 किल तांदूळ मेळपाचे आहा जाल्यार ताका 10 किल तांदूळ बील केलें
तेन्नाच त्या मनशाच्या हिशोबान वता कॉम्प्युटरान दुकानदाराच्या की हाणें 10 किलो माल दिलो म्हणून. ताका परतो जेन्ना फुडल्या म्हयन्याक वता पळय तो माल मागपाक, जेका आमी गी म्हणटात कोंकणी, म्हणजे कोटा घेवपाक, गिरीश तकले घालपाक लागलो, तेन्ना ताका तितलोच माल मेळटलो जितलो ताणें लोकांक दिला. तो कॉम्प्युटराचेर रेकॉर्ड आसतलो. गव्हर्मेंटाक म्हाका जर तूं जाय जाल्यार हांवें कॉम्प्युटर ओपन केलो, म्हाका दिसती पडटलो अमक्या रेशन कार्ड दुकानदारान इतलो माल दिलो, अमक्या केरोसीन वाल्याक इतलो केरोसीन दिलें. हें तुमी तें कार्ड ताका दिल्या शिवाय आनी बेडे कार्ड ताजेच कडेन दवरले, तुका जाय तें कर रे म्हणून जायना, आगाणो लावचो पडटा. त्यामुळे ह्यो सगळ्यो गोश्टी येतल्यो. येणाऱ्या काळात सरकारान दिल्ले सगळी आश्वासनां 1-2 वर्सां भितरूच आमी पूर्ण करपाची आमची तयारी चल्ल्या. हांव तुमकां इतलेंच सांगता की एक बरें वातावरण करपाक मदत करा. कारण शेवटी राज्य जर फुडें वतलें जाल्यार वातावरण पॉझिटिव्ह आसूंक जाय. कांय जाण वातावरण नेगेटिव्ह करपाचो प्रयत्न करतात. हांगा बसलेले कांय जाण आसात जांकां कोण पुर्तुगेज नागरीक दिसपाक लागले. बीजेपी कडेन पुर्तुगेज नागरीक आसा जाल्यार बरें आसा एकदम. अरे गोंयच्या हातून सगळे पुर्तुगेज नागरीक कोणाक खबर ना हांव सांगता. कारण पुर्तुगालचो कायदो असो म्हणटा की जो गोंयकार किंवा ताजो बापूय किंवा ताजो आजो गोंयान पुर्तुगेज आसतना जल्माक आयला पळय, तांकां सगळ्यांक पुर्तुगेज नागरिकत्व जल्मता आपोआप मेळटा. जशें सोनिया गांधीक इटालीचें नागरिकत्व आपोआप मेळ्ळें. तिचें वचून ना अजुनूय. यू कॅनॉट डिनाऊन्स. पुर्तुगेजचें नागरिकत्व, इटालीचें नागरिकत्व अनेक राज्यांनी आसा अशें, ते तुमकां काडून उडोवपाक येना. ज्या देशांत तुमी जल्माक आयिल्ले आसतात ते तुमचें नागरिकत्व तशेंच उरता. टॅक्निकली आमी सगळे पुर्तुगालांत जल्माक आयला. हांवूय आयला. कारण जेन्ना हांव हांगा 55 जल्माक आयलो तेन्ना हांगा पुर्तुगेज राज्य करताले. त्यामुळे म्हजें पयलें सर्टिफिकेट आहा म्हजे कडेन अजुनूय आहा. ताजेर बरयला इस्ताद दे इंडिया म्हणून. ताजेर पुर्तुगेजीन बरयला अमको अमको मनोहर पर्रीकार हो पुर्तुगाल राजा गोंया हातून राज्यान जल्माक आयलो म्हणून हांव पुर्तुगेज जालो. कारण 1961-62 भारतीय कायदो आयलो जाणें म्हणलें की जांकां कोणाक भारतीय नागरिकत्व नाका आसा तांच्यांनी डिक्लेरेशन दिवचें. तांच्यांनी दिलें आनी तें केलें थंय. जे कोण हांगा आसा ते सगळे इंडियन आनी गोंयकार. पण काही जाणांक तें निमित्त मेळटा कितें ना कितें धवळ घालपाचो, कितें ना कितें कोफुजांव करपाचो प्रयत्न करपाचो. बऱ्या पद्दतीन राज्य चल्ला ही काही जाणांच्या गळ्याक आनी दोळ्यांक बरें दिसना. त्यामुळे प्रश्न निर्माण करपा खातीर तरेतरेच्यो कॉम्प्लिकेशनां करपाचो प्रयत्न पयलीं मायनीचेर करून जालो. त्यामुळे मायनीचेर करून हें करून जालें की मायनी मुळे आतां सरकारा कडेन पयसो नासतलो. हेच ठरयतात आनी हेच ताजो इफेक्टूय ठरयतात कितें जातलें तें. हांव मुद्दम सांगता. कारण हो सगळो प्रयत्न जो आसा पळय हो प्रयत्न केवळ बरें चलणार. कारण शेवटी कोणाक चिमटे बसले? जे कोण पयशे खाताले पळय तांकां चिमटे बसले. जे खाताले थोडे जाण आहा पळय तांचेर आतां केशी लागतल्यो. ते केन्ना लागतल्यो तें हांव सांगिना. तें रोखडोच फाल्यां मुरारी नाल्यार कोण तरी हे घेवन समोर उबो रावतलो केन्ना घालतलो केस घालून. ते सारकें कायद्याची प्रक्रिया ती जातली आनी केशी येतल्यो. पण तांकां तो आकांत पडला. तो आकांत पडला म्हणून हे सगळे नाटकां. तुम्ही सगळ्यांनी लक्षात धरचें ज्यो गोश्टी आमी सांगल्या त्यो सगळ्यो गोश्टी जाता काय ना त्यो जायना जाल्यार म्हाका सांगपाची म्हजी जबाबदारी. स्ट्रेट सांगा ही गजाल जावं ना. पण शेवटी एक गजाल लक्षात धरा. आमी जेन्ना आश्वासन दिता तेन्ना 5 वर्सांचें आश्वासन दिता. कोणूच इलेक्शनाक निवडून येता पळय तो आश्वासन एका म्हयन्याचेर दिना. उलट चडशे जाण कितें करता असल्यो स्किमी आहा पळय ते शेवटच्या वर्सान लायतात. आतां लायनात, पयल्या वर्सान लायनात. आमी निवडून येतकच पयल्या 15 दिसां भितर हांवें पेट्रोल काडून उडयलें रे टॅक्स. म्हणजे स्किमी लायल्यो त्यो 5 वर्सां बेनिफीट दिणाऱ्यो लायल्यो. म्हणून हांव तुमकां एक विनंती करता. एक थोडीशी दिलगिरी व्यक्त करता. कारण चडशे आमी सँक्शन आहा पळय ते मायन एरियेन प्रायोरिटी दिले. त्यामुळे तिसवाडीन फक्त 360च जाल्यो. बार्देसान म्हगे सगळे 400-500 जाल्यो. पण बिचोलेत हजारावयर जाल्या. थंय हांगा सांग्या 1400 केल्या. मुद्दम केल्या कारण त्या भागात व्यवसाय बंद पडल्यामुळे लोकांचेर मातशें संकट आहा.
त्यामुळे पहिले 1-2 म्हयने तेवटेन मातसो स्ट्रेस कर म्हणला. कोणाक जर हांगा मेळून ना आसत जाल्यार चिंता करपाची गरज ना. फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर एप्लिकेशन विल बी विथीन 45 days येता तशें चालू उरतलें. लाडली लक्ष्मीची एक गोष्ट सांगता, मी 4 उतरां थांबयता म्हणून बरेच भाशेन गेलें. लाडली लक्ष्मी स्किमीक 6 म्हयन्या भितर अर्ज करूंक जाय इव्हेंट जातकूच, म्हणजे लग्न जाल्ल्याचें लग्न जातकूच. म्हज्या हिशोबान अजुनूय जाय तितले अर्ज येवून ना. आमच्या एस्टिमेटा प्रमाणे 10 ते 12 हजार अर्ज पावूंक जाय आसले आमकां. आमचे कडेन फक्त 6,000 म्हणजे अर्दे अर्ज आयले, 6-6.5 हजार. हाजो अर्थ अजुनूय 6-6.5 एक 5,000 तरी अर्ज येवंक जाय. 6 म्हयन्याची कालावधी आशिल्ली ती 17 जानेवारीक सोंपताली. सरकारान एक निर्णय घेतला. सुरवात असल्यामुळे अर्ज करपाक सर्टिफिकेट घेवपाक थोडो अडचण जाले आसतले लोकांक. आतां लोकांक खबर आहा स्किमा म्हणून, म्हणजे पयलींच सर्टिफिकेटाची तयारी पयलींच चालू करूं येता. पण अर्ज करपाक थोडो वेळ जावंक शकता. हे तकलेन दवरून गव्हर्मेंटान स्किमीक ती 17 तारखेची तारीख 31 मार्च पर्यंत वाडयल्ली आसा. नोटिफिकेशन इश्यू केला. पण जो 31 तारखेक जाका 6 म्हयने कंप्लीट जाले ताका 1 एप्रिलाक परते वाडचे ना जाय. त्यामुळे कोण अर्ज करपाचे उरल्या जाल्यार सांगात आपल्या वळखीच्या की तांकां एज अ स्पेशल 1 टायम हे आमी 31 मार्च पर्यंत वाडयल्ली आसा. ताज्या नंतर ह्या येवजणेक 6 म्हयनेच बेनिफीट आहा. म्हणजे चली 18 वर्साचे जाले की 18 वर्सां जावन 6 म्हयन्या भितर अर्ज करूंक जाय. आतां चली 18 वर्साची जाल्यार ताका एक चान्स मेळटा लग्नात आसतना परतो, पण मागीर व्याज मेळचें ना, तेन्ना डेपॉझिट उरचें ना. पण लग्न जी कोण जाता पळय तिका लग्न जातकच 6 म्हयन्या भितरूच स्कीम मेळटा. ताजे नंतर ती स्कीम मेळची ना हें लक्षांत धरचें. ह्या मुद्दम म्हायती दिता इतल्याकूच तुमी बाकीच्या लोकांक सांगा. तुमी सगळीं जाणां आयलीं ह्या येवजणेक मोठ्या हातून तुमी सहभागी जालीत. येणाऱ्या काळान येवजण सारकी चालू जाली, सारकें मेळपाक लागले की म्हारगाई प्रमाणे हो 1000 रुपया जो आसा तो इल्लो इल्लो टप्प्या टप्प्यान वाडटलो. ती भितर हें आसा तरतूद आहा. पण म्हणजे पयली स्कीम जाग्यार येवनी. काही जाणांनी म्हाका जाणट्यांनी सांगलें आमी बायलां आसा आमकां कित्याक ना, आमकां DSS मेळटा म्हणून आमकां तो घोव येता DSSचे पयशे आनी आपल्याक 1 रुपया दिना म्हणून बायलांनी हेची तक्रार केली जाणट्या. ताज्या संदर्भात एकदां स्कीम पयली जाग्यार लागुनी मागीर विचार डेफिनेटली करपाक येतलो कशा पद्दतीन करप तो. नाजाल्यार ते घोव बायलांक 1,000 दिवपाची वेवस्था करूं येता. कितें म्हणजे कशा पद्दतीन कितें करपाचें तें म्हाका काही जाणांच्यो तक्रारी आयल्यो तो आमकां एकूय पयशे येना आनी वच परिकारा कडेन म्हणून सांगता. अशेंय वयल्यार काही जाण अशें सांगणारे आसात. त्यामुळे तुम्ही चिंता करू नाका. ह्यो गजाली जशी एकदा ती गती घेतली येवजणेन की मागीर ह्या गजालीन लक्ष घालपाक हांव ऑफिसरांक आनी मंत्र्याकूय सांगता. तुमी आयल्या बद्दल आभार मानता. देव बरें करून थँक्यू सर.